शर्ट घाले का शर्ट घालले एक मिनट मशीन बात पड़ी रहा आईफोन है Bánh gì? Đây là nó. Dạ. हे काय करतात फोटो तुझा तुला masuk worti ada खाना गरम पारा
शिला आयची आज गणपती म्हयन्याचो आनी तुमी हांगा पावल्यात कितें एकंदरीत सांगपाक सोदता? जय गणेश. आपले गोंयान आमी पळयता की सगळे कडेन गणेश चतुर्थीचो उत्सव जो आसा वो व्हडा उमेदीन मनयलो वता आनी कांय कारणास्तव आयज आमी हांगासर पेडणे आपले रामकृष्ण सावळ देसाई यांच्या घरा कडेन आसा आनी कांय वेगळ्या कारणास्तव ह्या वाड्यावयली चवथ जी आसली ती थोडीशी ताका थोडीशी पोस्टपोन जाल्लेली. ताका लागून आयज हांगासर ह्या सावळ वाड्यावयले एकूण 30 जे गणपती आसात ते हांगासर ही चतुर्थी मनयली गेली वता. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की चवथ म्हटल्या उपरांत सगळ्या घरांनी बरें मंगलमय अशें वातावरण आसता, सगळे कुटुंब एकत्र येता आनी बऱ्या पद्दतीचें वातावरण जावन ही जी गणपतीची आराधना आसा, गणपतीचे अथर्व शीर्ष पठण हे चांगल्या पद्दतीन ह्या घरानूय जाल्लेलें आसा. पूज्य सद्गुरू ब्रह्मेशानंदाचार्य स्वामीजींच्या कृपा आशीर्वादान ह्या घरातील सगळे जे लोक आहात ते चांगल्या पद्दतीन धार्मिक पद्दतीन मोठ्या भक्तिभावान ही जी गणपतीची सेवा करतात
आयज हांगासर येवन खरोखर बरें दिसलें की ह्या सावळवाडा कुटुंबियाच्या वतीन आपल्या कुटुंबियांक एकत्रित हाडून हिंदू एकत्रित येवपाचो हो संदेश बऱ्या पद्दतीन ह्या गणपतीच्या उत्सवांसून समाजाक दिल्लो आसा। हांव खरोखर मनाक खूब बरें दिसलें, आनंद दिसलो की ह्या सावळवाड्याचे हे जे रामकृष्ण सावळ देसाईची कुटुंबां हेंच्यांनी एकत्रित येवन ही जी गणपतीची सेवा ती केल्लेली आसा। हांव देवादिदेव गणपती महाराजांकडे गणपती देवाकडे मागता, मंगलमूर्ती मोरयाकडे मागता की ह्या सगळ्यांक बऱ्या पद्दतीचे आयुष्य दीर्घायुष्य लावचें, यश तांकां प्राप्त करचें आनी सगळ्यांचें बरें करचें। जय गणेश। गणपती बाप्पा गणपती बाप्पा मंगलमूर्ती